भोव मोगाच्यान ह्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. जमी आज जेजून अशें बसयलां. जुवांवच्या वांजेलांत 14व्या वसरांत 19 वळीर जॉन 14:19 खंय मोगाच्यान आमी समिया जेजूक त्या भोवपळी सक्रामेंतान पळयता, अनुभव करता, ताजे लागीं उलयता आनी ताका आमी आयकता. तर भोवपळी सक्रामेंतान ताका आमी स्वागत करया. गावया ते दैवी गायनांतलें गीत तुजो मोग करूं समिया जेजू हांव आशेतां. C6 ऑन पेज नंबर 87, पान नंबर 87, 80 आनी 7. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेणा. फाल्यां कितें घडत तें हांव नेणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. दुखाच्या कोंडान संसार बुडून गेला. दुखाच्या कोंडान संसार बुडून गेला. सुखाच्या रासाक तुज्या भोव आशेला. सुखाच्या रासाक तुज्या भोव आशेला. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. केदें वर्तें भाग आमचे सौम्या आमी मोग करचो आनी तो आमचो मोग करता. आमच्या आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या सत्यान सौम्या जेजूक आरावन धरचें, पटलोवन धरचें. आयचो दीस शनवाराचो दीस मरियमायेच्या खातावेन काळजा समर्पिल्लो दीस. मरियमायेन देवाक आरावन धरलें, पटलोवन धरलें. तिच्या काळजान निश्कळपणान आनी पवित्रपणान देवाचो मोग केलो. आमी मोगाच्यान मरियमायेच्या खातावेन काळजा थंय एक जावया. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक लागीं सरया आनी ताचो मोग करया. दर्शन दी सौम्या वडका कुतीन तुज्या. दर्शन दी सौम्या वडका कुतीन तुज्या. शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या. शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या. तुजो मोग करूंक सौम्या जेजू हांव आशेतां. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. केदो वर्तो आपुर्बायचो दीस मोगाच्यान शनवाराचो दीस दैवीक लोरित्र मंदिरांत रेतेरेचो दीस. आज चड आनी चड लोक हांगासर येता. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतेरेंत रावता आनी रेतेरेंत रावल्या उपरांत 3 वरां उपरांत हांगासर ह्या जाका लागीं मेळोन तांच्या वैयक्तीक जिवितांत आध्यात्मीक तरान कशें सौम्या जेजूक मोगाचो जावन जिवेत, सोडवण जोडून घेवयेत, आत्म्याच्या साल्वासांव जोडून घेवयेत आनी अशें मोगाच्यान समालोचन या कावन्सलिंगी जोडून घेवंक व्हरतो दीस. ह्या दिसा मोगाच्यान जायते लोक हांगासर येवन दैवीक लोरित्र मंदिरांत कुमसार जातात. कुमसारचो सक्रामेंत जोडून घेतात. देवा लागीं एक जातात. एकामेका बोगसून एकामेका लागीं राजी जावंक देवाची कृपा जोडून घेतात आनी हांगासर साक्ष दिवंक अवकाश आसा. भोव आपुर्बायेन देवूच आमच्या लागीं उलयता. हांगासर अभिषेक्त जाल्ल्या ह्या जाका मारिफात या वय कॅरिस्मॅटीक लायक मारिफात देवाचें उतर परगट जावचें, आयकोवचें एक वर्तें भाग जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर मोगाचें हांव रेतेर करता आसतना, वस्तेची रेतेर या एका दिसाची रेतेर करता आसतना देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. जो हांचें पयलें पत्र तुमी उक्तें केलें जाल्यार थंयसर 4था वसर थंयसर 4थी वळ अशें म्हणटा.
1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची. हालेलुया. मोगाचेनो आमी दैवीक उलो रेत्री मंदिराक येता आसतना देवाच्या घराण्याची आमी जाता. कित्याक हांगासर आसा उलो, देवाचो उलो, डिवायन कॉल ऑफ गॉड इज हियर. देखून मोगाचेनो म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या आमी घराण्याची. देवाची भुरगीं देवाच्या घराण्याची. आमी देवाची भुरगीं देवाच्या त्या घराण्याची. कापाटी प्रवाद्याचेर त्या कापाटी प्रवाद्याचेर जैत वेल्ली. त्या कापाटी प्रवाद्याचेर त्या कापाटी प्रवाद्याचेर. देवसराचेर देवसराचेर. ताच्या बुलावण्याचेर ताच्या बुलावण्याचेर. ताच्या वंदवण्याचेर ताच्या वंदवण्याचेर. ताच्या वडण्याचेर ताच्या वडण्याचेर. आमी जैत वेल्ली जावन आमी जैत वेल्लीं जावन आसा. आसा. कारण आमचे सवय कारण आसा आमचे सवय आसा. तो आत्मो संवसारांत असलेल्या संवसारांत असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक संवसार आमकां आकर्शीत केल्या रे. आकर्शीत केल्या. संवसारान आमकां वंदवणी हाडल्या रे. संवसारान आमकां वंदवणी हाडल्या रे. संवसारान आमकां ताळणी हाडल्या रे. संवसारान आमकां ताळणी हाडल्या रे. संवसारांत आमकां वडण्यो असल्या रे. संवसारांत आमकां वडण्यो आमी ताचेर असल्या रे. जैत व्हरता. आमी ताचेर जैत कित्याक व्हरता. स्वामी जेजू आमच्या संगत कित्याक स्वामी जेजू आसा. आमचे संगत पवित्र आसा. आत्म्याची सकत आमकां पवित्र आसा. आत्म्याची सकत आमचेर बापाचो आसा. मोग आमकां आसा. बापाचो मोग आमकां आसा. बापाच्या मोगाची वेंग बापाच्या मोगाची आमच्या वेंग भोंवतणी आमच्या एक भोंवतणी वोय जावन आसा. एक वोय जावन एक आसा. उज्याचो पागोर एक जावन उज्याचो आसा. पागोर जावन आमचें आसा. संरक्षण जावन आसा. आमचें संरक्षण आमचें जावन आसा. कोटें जावन आसा. आमचें कोटें जावन आमचें आसा. आमचो आसरो जावन आमचो आसा. आसरो जावन आमचें आसा. निवासस्थान जावन आमचें आसा. निवासस्थान जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. होय मोगाचेनो ह्या बापूय जाग्यार आराधन करता आसतना आमकां देवाचो अनुभव जाता. मातनी देवाक आमी पळोवंक शकता. कित्याक जेजून आमकां म्हळां जो हांवच्या वांजेलांत 14व्या वसरांत 19व्या वडीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 कितले हा पुरबायचें उतर. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हालेलुया. म्हाका हें देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. पळय सक्रामेंताचेर पळया आनी म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, संवसार म्हाका पळोवंचो ना. संवसार म्हाका पळोवंचो पूण ना. तुमी म्हाका पळयतल्यात. तुमी म्हाका पळयतल्यात. वय समयां जेजू वय समयां जेजू जशें तुवें बसयलां जशें तुवें बसयलां. संवसार तुका पळोवंक सकना. संवसार तुका पळोवंक सकना. ह्या पळय सक्रामेंतांत ह्या पळय सक्रामेंतांत तांकां तूं दिसनाय. तांकां तूं दिसना. पूण म्हाका तूं दिसताय. पूण म्हाका तूं दिसता. आमी तुका पळोवंक शकता. आमी तुका पळोवंक शकता. कित्याक तूं जियेताय. कित्याक तूं जियेताय. देखून आमी जियेता. देखून आमी जियेता. तूं आमच्या काळजांत जियेताय. तूं आमच्या काळजांत तूं आमच्या जियेताय. जिवितांत आसाय. तूं आमच्या जिवितांत तूं आमकां आसाय. पवित्र आत्मो दिताय. तूं आमकां पवित्र आत्मो देखून आमी दिताय. जियोंक शकता. देखून आमी जियोंक शकता. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. समयां जेजू तुवें म्हळाय. समयां जेजू तुवें हांव म्हळाय. म्हज्या बापा थंय. हांव म्हज्या बापा थंय. आनी तुमी म्हजे थंय. आनी तुमी म्हजे आनी थंय. हांव तुमचे थंय आनी आसा हांव म्हण तुमचे थंय आसा त्या म्हण. दिसा तुमी समजल्यात त्या दिसा जाल्यात. तुमी समजत वय जाल्यात. समयां जेजू वय समयां जेजू तुज्या हाजेरपणांत तुज्या हाजेरपणांत रेतेरेंत आमी रावता आसतना रेतेरेंत आमी रावता आसतना आमी बरें कुमसार जाता आसतना आमी बरें कुमसार जाता आमचे आसतना पातक रडता आसतना आमचे पातक रडता आंतरीक आसतना बरी भलायकी जडताना आंतरीक भलायकी जडता आसतना सुडकेचें मागणें करता आसतना सुडकेचें मागणें करता पवित्र आसतना आत्म्यान अभिषेक्त पवित्र आत्म्यान जाताना अभिषेक जाता तूं आसतना तूं बापा थंय. तूं बापा थंय. आनी बाप तुजे थंय. आनी बाप तुजे थंय. आनी आमी तुजे थंय. आनी आमी तुजे थंय. आनी तूं आमचे थंय आनी तूं आमचे थंय. आसा म्हणून आसा म्हणून आमकां स्पश्ट आमकां जातलें. स्पश्ट जातलें. आमकां समजतलें. आमकां समजतलें. वय समयां जेजू वय समयां तुवें जेजू बसयलाय. तुवें बसयलाय. म्हजे उपदेश घेवन म्हजे उपदेश ते घेवन पाळटा तो. ते पाळटा तो. म्हजो मोग म्हजो करता. मोग करता. ताचो म्हजो बाप मोग तसो म्हजो करतलो. बाप मोग करता. हांवें तसो मोग करतलो. मोग करतलो. आनी ताका म्हजी आनी वळख ताका म्हजी वळख दितलो. आमी दोगीय येवन आनी आमी दोगीय येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. ताचे थंय वस्ती करतल्या. वय समयां जेजू वय समयां जेजू तुजे उपदेश घेवन तुजे उपदेश हांव घेवन पाळटा. हांव पाळटा. तूं म्हजो मोग करताय. तूं म्हजो मोग करताय. तूं बापाचो मोग करताय. तूं बापाचो मोग बाप करताय. तुजो मोग करता. बाप तुजो मोग करता. देखून बाप आनी तूं देखून बाप आनी तूं पवित्र आत्म्या थंय पवित्र आत्म्या म्हज्या थंय काळजांत येवन रावतल्यात. म्हज्या काळजांत येवन रावतल्यात. आनी हांव तुमचे थंय आनी हांव रावतलो. तुमचे थंय रावतलो. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. ह्या एका संतोषान आनंदान मोगाच्यान आमी गावयान तें गीत संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता. देव तुका सडवण दिता. B35 पेज नंबर 53 53 पान नंबर. संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला. संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता. देव तुका सडवण दिता. देव तुजो मोग करता. देव तुका सडवण दिता. संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला.
तुजो निसगोळी तूं म्हजी मोगाची शेळी हांव तुजो निसगोळी तूं म्हजी मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला सांडून गेल्ल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्ल्या तुका देखलो सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्ल्या तुका देखलो हांव तुजो मोग करता सगळी राजाक आपोवन व्हरता हांव तुजो मोग करता सगळी राजाक आपोवन व्हरता संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावन संदेश आयला देव तुजो मोग करता देव तुका चढवण दिता देव तुजो मोग करता देव तुका चढवण दिता हल्लेलुया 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 देखून सर्वेस्पर देव पवित्र पुस्तका मुखांतर मोगाच्यान आमचे लागीं उलयता आनी म्हणटा तुमचे थंय आसा तो आत्मो संवसारांच्या असल्या आत्म्याप्राच चड बळादीक देखून त्या कापाटी प्रवादाचेर म्हणजे देवसाराचेर सैतानाचेर ताच्या वनवणेचेर ताच्या वडण्याचेर ताच्या ताळण्याचेर ताच्या कुतांत्राचेर ताच्या हर एका वितर्कांचेर आमी जैत व्हरूंक शकतले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान ह्या हप्त्यांत हांगासर कोंकणी रेतीर आसली आयतारा संजेर तावन ब्रेस्तारा पर्यंत हर एका म्हयन्यांत हांगासर वस्तेचे रेतीर पयल्या हप्त्यान म्हणजे पयल्या आयतारा म्हयन्याच्या सांजेर रेतीर सुरवात जाल्यार ब्रेस्तारा पर्यंत 4 दिसांची आसता ताच्या उपरांतल्या तिसऱ्या आयतारातान सुरवात जावची रेतीर आसना ताच्या बदला ब्रेस्तारा सुरवात जावन ब्रेस्तारा सांजेतान आयतारा दनपारां पर्यंत आसता ह्या हप्त्यान मोगाच्यान जायतो लोक पावसाळे दीस जाल्यार मोगाच्यान जायत्या जाणांक जावंक पुरो परगांवांत आसल्यांक रजा आसा ह्या गांवांत आसल्यांक दुसरें काम नासल्या वरवीं मोगाच्यान रेतीर करूंक आयल्यान व्हडा संख्यान तांचो मोगाच्यान अनुभव गायकाचे आनी तांचे पैकी एक कुटो म्हणटा कोई सांगता भायली सांगता आमकां पयले पटी आमकां कळीत जालें आमी खरे क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें गी म्हणून दैवीक रेतीर मंदिराक वस्तेक एक पटी आमी रेतेरी आयल्या हांगासर आमकां देवाचो नीज अनुभव जालो आमच्या देवाची नीज वळख आमकां जाली देवा लागीं एक वैयक्तीक पर्सनल रिलेशनशीप वैयक्तीक संबंध दवरूंक आमकां साध्य जालें देवाक पळयल्लो अनुभव आमकां जालो देखून आमी परतून परतून हांगासर रेतेरेक येता कित्याक हांगासर आमकां देवाचो अनुभव जाता आनी हांगातान फाटीं गेल्या उपरांत घरांत ती आमची सकाळीं संजेची मागणी करता आसतना इगर्जे वचून मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ह्या साक्रामेंताचें जिवीत जियेत आसतना हर एका मागण्यांत आमकां देवाचो अनुभव जाता पयलें तरी आमी मागणें करता आसतना आमकां वय त्या मागण्यांत रुजूच आसनातली ह्या मागणें करतना झेम येतली न्हीद येतली आतां तरी आमी देवा लागीं उलयता देव मागण्याच्या वेळार आमच्या लागीं उलयता अशें मोगाचें न्हू कितल्या जाणांनी साक्ष दिली म्हणून ह्या हप्त्यांत रेतेर केल्ल्यांनी अपूर्बेन साक्ष दितना तांणी सांगलें तांकां कुडीची बरी भलायकी मेळ्ळी बुजांची दूख केली आनी एका भुरग्याक ते आतां MBBS डाक्टर शिकोवंक वयसरला ताका विशेश मायग्रेन हेडेक आसली ते मायग्रेन हेडेक तकली पडापड तेजी गुण जाली मात न्ही एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस गुण जाली अशें सबार जाणांनी म्हाका साक्ष दिली आसा दोंपराकाटीची दूख आसली गुण जाली पेंगट्याची दूख गुण जाली आनी कोणाकी रक्तस्रावाचे समस्या असले तांतले देवान ताका निवारलें आनी थोड्यांनी म्हळें तांच्या घरांत आसतना दैवीक रेतीन ताच्या आराधनांत वांटो घेवन ते सीदा प्रसारीत जाता युट्यूबाचेर ह्या त्या रेतीन वांटो घेतल्या वेळार तांकां विशेश दैवीक अनुभव जाला देवान येवन आप पडलेला तसलो अनुभव
आनी जायती कुडीची बरी भलायकी तांचे मोगाचे मनशां आस्पत्रेंत आसतना देंबियर पडोन सर पडोन वय देवा लागीं मागता आसतना देवान तांकां बसयलें वय हांगासर आराधना वेळार हांगासर जावच्या रेतेर वेळार येवची ती उतरां देवूस तांच्या काळजांत उलयलो तांच्या मोगाच्या मनशांक मारणांतीक पिडेंतले देवान निवारले आनी बऱ्या भलायकेन घरा हाडलें दाक्तरान सयत आशा सांडली जायते मोगाच्यान कुडीची भौतीक बरी भलायकी जोडलेली आनी सांगले मादनी थोड्यांक मोगाच्यान देवान सर्गुक्तकान आशिर्वाद घालो सबार वर्सां तावन तांच्या फ्लॅट नांवार जायनातलें नांवार जालें सबार वर्सां तावन तो जागो इकी आसलो इकूंक जायनातलो तो इकूंक साध्य जालो सबार वर्सां तावन भावा भयणी मदें झगडें आसलें जाग्याचे ते वांटे करच्या विशयांत आनी घरा येवंक मेन रोडार तावन येवंक आसची ती वाटेचे तक्रार आसलो कोर्टांत आसली पुलीस स्टेशनांत आसली केस पाद्रापा लागीं सयत सकणा लागीं गेल्ली ती आतां मोगाचें न्हू हांगासर रेत्रीक आयल्या उपरांत तांचे मदें माया मोग एकवट आयलो आनी ती राजी जाली हांगासर दैवीक रेतर मंदिरांत वस्तेचे रेतेर कथा मोगाचें न्हू स्वामी जेजू आमकां तसो दैवीक अनुभव दिता ताची वळख आमकां दिता विविध वय हांगासर विविध तरांचे प्रसंग मुखांद्र विविध तरान रेतेर दितल्या मुखांद्र आनी हांगासर आराधना करतना देव आमच्या काळजांत उलयता आनी आमकां तो वाट व्हरता देखून आमच्या कुटुंबांत घराण्यांत शांती समाधान मेळटा एक आजारी जोडें आसलें तांकां एकामेका जायतो मानस्ताप आसलो वय पत्नीक दुबाव आसलो की आपूण पती अविश्वासी म्हणून आनी एका घोवाक दुबाव आसलो की आपणाची पत्नी अविश्वासी म्हणून पूण हांगासर आयिल्ल्या वेळार मोगाच्यान देवान तांकां त्या काजरी जोड्यांक सबार जाणांक एकामेका बोगसूंक एकामेका राजी जावंक आनी आपल्या भुरग्यां खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिवंक मोगाच्यान नवी उमेद नवें प्रेरण नवी कृपा तांकां देवान हांगासर लाभयली एकल्याक हांगासर आसतनाच ह्या हप्त्यांत त्या जाणांक जॉबाचें तांकां हें आयलें कॉल आयलें काम नातलें देवा कडेन मागोवंक आयली आनी हांगासर रेतेर अखेर करच्या पयतलें जॉबाचें कॉल आयलें आनी सबार जाणांन मोगाच्यान सैरीक जाल्ल्या खातीर आनी ताच्या कुटुंबांत मागिल्ल्या वेळार भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिली कित्याक मोगाच्यान देव हांगासर आमकां तसो अनुभव दिता आसतना आमी आमच्या आत्म्याची मोगाच्यान अनुभव करतना आमच्या आत्म्याची सोदना करतना आमकां आत्मो हांगासर मेळटा देवाच्या उतरांत आनी आमच्या आत्म्यातय आमकां पवित्र आत्म्याचो अनुभव जाता पवित्र आत्म्यातय आमी जाणा जाता आमी देवा बापाचीं भुरगीं आनी देवा बापाचीं भुरगीं जाल्ल्या वेळार मोगाच्यान देवा बापातय आमकां आसा ती वर्ती ग्रेस्त समिया जेजू क्रिस्तांतय त्या वर्त्या ग्रेस्तांत आमकां हर एक आमकां लागता तर बोपय सक्रामेंताचेर मोगाच्यान आमी दिश्ट घालया व्हडा भावार्थान आनी विश्वासान समिया जेजू लागीं आमी मागया बेसांव घाल समिया जेजू बेसांव घाल तुजो अनुभव आमकां दी जेजू वय संवसार तुका पळोवंक शकना पूण हांवें तुका पळयसी हांव तुजो जेजू बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें पळयसी ताचे थंय पवित्र आत्म्याचो अनुभव जायचे आनी बापा तुका हांवें पळयसी बेसांव घाल समिया जेजू भक्तीपणान आमी मागया काळजांत आमी मागया बेसांव घाल सोमियाचे बेसांव घाल बेसांव घाल सोमियाचे जेजू जेजू सोमियाचे जेजू मोगाच्यान बोपय सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं मागले हर एक तो आमकां दिता आनी विशेश जावन तोच आमच्या काळजांत येवन वस्ती करता ताणें आमचे थंय एक जावचे आमी अनुभव करया सांगात तस मोगाच्यान विविध त्या सांग खातीर आमी मागया आज आमी विशेश तरान मागता जो कोण हांगासर जनन दिवस आचरसून आसात सगळ्या संवसारभर तांच्या त्या सांग खातीर जे कोण काजार वार्षिक दिवस आचरता तांचे पासून या कोणी तांच्या नव्या घराचें उक्तावण करना आसात या तांच्या जिवितांत कसली यशस्वी जोडल्या आज एक सकाळींच थोड्या भुरग्यांनी म्हाका म्हळें तांकां त्या BSc नर्सिंगाचे एग्जामाचे रिजल्ट आयला 90% मार्क्स जाल्यात की ताळे हांगासर येवन मागणें करची ती भुरगीं वय केरळाची पूण हांगासर शिकतात तांणी सांगता आसतना म्हाका व्हरतो संतोश जालो देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात म्हाका जेन्ना देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासून आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया जनन दिवस आचरशिता स्टीव मार्टिस कोल्हापूर तशेंच पॉलिन जेरोम फिलिप्स सावंतवाडी जोशुआ रोड्रिगस बजपे एंड्रिया सिक्वेरा 41st बर्थडे कंकनाडी तांव वेरोनिका टेलिस तशेंच आनी एक वेरोनिका टेलिस तुमकां हर एकल्यांक हांव हॅपी बर्थडे म्हणटा जेसूची देवाची बापाची पवित्र आत्म्याची विस्नार आशिर्वादां हांव मागतां जिविताचें देणें देवान तुमकां दिलां त्या जिविताच्या देण्यांत सर्वेस्पर देव तुमकां
ताची सोडवण सांगातास बरी भलायकी सुख संतोष समृद्धी तुमच्या शिकपांत तुमच्या देण्यांनी तुमच्या त्या वैयक्तीक जिवितांत तशेंच खासारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तुमच्या देव आपण्यान देव भरपूर तरान तुमकां समृद्धी आनी ग्रेस्काय दिवन दी म्हणून आमी मागता सांगाताच मगाच्यान देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात देवान केल्ल्या सर अजप आनी विजमिता बसत फॉर ऑल द फेवर्स रिसिव्ड शॉन रेन सल्डाना and for all the favors received Loy Saldana. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता किंग्सले तेल्मा माचादो मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत व्हड कश्टा संकश्टांत ते देवान तांकां सुटका दिल्ल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें नातलें 12 वर्सां भुरग्यांचें देणें लाभल्या पासत आनी तशेंच पळय ताची भुरगीं सांगले आयकनातली हांगासर दैविकुलो रेत्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत भुरग्यांत जायते बदलावेन येवन भुरगीं आतां बरेंकान शिकतात आवय बापायक विधेय जाल्ल्या पासत गोबायला मदें आसलो मनस्ताप पयस सरलेल्या पासत वय जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत घरा येवंक वाट नातली 12 वर्सां जावन देवान अजापानी म्हणल्या बरी घरा येवंक एक वाट रस्तो जायचें केल्ल्या पासत शेजारच्यांचें मत उजवाडायल्या पासत आनी तशेंच कोर्टांत आसल्या केसीन जीक लाभल्या पासत जैलांत आसलो आपलो पूत घरा फाटीं आयिल्ल्या पासत बरगांव वचूंक विजा मेळ्ळेल्या पासत पासपोर्ट मेळ्ळेल्या पासत गांवांत बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत बऱ्या विद्या संस्थांत भुरग्यांक शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवन आसात देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू आतां आमकां विविध त्या सांग खातीर म्हाका उलो दिला आमी तांच्या पासत मागया बरी भलायकी लाभच्या पासत पेन्नी डिसोजा दुबय तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत जोसेफ रोमियो डिसिल्वा वय बरी भलायकी लाभच्या पासत राहुल जेरोम फिलिप्स सावंतवाडी तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत दीपक रोड्रिगस तशेंच गूण जावच्या पासत जोहान जोसेफ डिसिल्वा आनी तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत अलेक्स मोंतेरो तशेंच फ्लोरी मोंतेरो तांच्या बॉम्बे ताच्या बऱ्या भलायके पासत तशेंच बरी भलायकी लाभच्या पासत एडवर्ड डिसोजा तशेंच बरी भलायकेच पासत रोसलिन डिसिल्वा दुबय आनी आपल्या विशेष ते सांग पासत स्वीन फ्लोरीन USA तशेंच प्रेमा लोबो चिकमंगळूर एक बरी सैरीक जावच्या पासत काजर जावंक आयकनातलो पूत तशेंच काजर जावंक आयकोवच्या पासत गोबायला मदें मनस्ताप आसा तो मनस्ताप पयस जावचे पासत काजराक तयाराय केल्या पूण काजर जावंक आतां होकाल ओपवना तिची महत्व वाडोवन तिचो दृढ निर्धार सांगचे पासत सर्जरी जावची आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावचे पासत कॅन्सर पिडेत जावन देवान सुटका दिवचे पासत पयशे दिल्यात फ्लॅट काणयोंक पूण फ्लॅट नावार जायना 12 वर्सां जालीं वेळार तें फ्लॅट नावार जावचे पासत परगांव वचून चिंतलां परगांव वचूंक विजा पासपोर्ट वेळार जावचे पासत इस्रायल वचूंक साध्य जावचे पासत एजंटा पयशे दिल्यात एजंटान तें काम करचे पासत जागो विकून वेचे पासत घराचें काम धरलां बऱ्या तरान त्या घराचें काम अखेर जावचें पासत जागो काण गेला त्या पूण ताचे पेपरांचे दाखल्यांचे समस्या आसात तांतल्यान देवान निवारचे पासत सर करसां पासत म्हाकाच्यान विशेश जावन भुरगीं नव्या विद्या संस्था प्रवेश जावंक पळयतात त्या विद्या संस्थांत इंदोस एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट तांणी आशिल्ल्या बरी तांकां प्रवेश मेळचे पासत MBBS करूंक BSc करूंक इंजिनियरींग करूंक या विविध शिकप शिकोवंक या पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक देखून आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मोगाच्यान मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत मागया देवादीन विलियम आनी सेलीन पायस मँगलोरू विल्फ्रेड सरावो निटोडी तावरो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता जोसी तावरो खटील दुबय देवादीन रोजारियो तावरो आनी मार्गरेट तावरो खटील फेर्नांडीस केल्या कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता गीता तावरो सिद्धाकट्टे दुबय देवादीन फिलिप फेर्नांडीस सिद्धाकट्टे देवादीन स्टेला डिसोजा 11th डेथ एनिवर्सरी ऑफ रोनी लोबो आयरीन विन्सेंट आनी लिओ डिसोजा पेर्मनोरू मार्टिन डिसोजा उद्यावर कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता स्टेला वाज बंटवाळ 8 months remembrance डॉक्टर संध्या स्नेहा प्रभु फातिमा मार्टिन फेर्नांडीस गोवा 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ जोसेफ फेलिक्स मिनेजेस एलिस मनीस कुटुंबांत मरण पावल्यान उडास करता लुईस आनी हेलेन डिसोजा देवादीन एंजेलिन लीना सिक्वेरा 73rd बर्थ एनिवर्सरी एंजेलोर तावन डॉमिनिक रोजारियो सिक्वेरा पॉल मार्टिस आनी पवित्रा मणिपाल एलिस मोनिस ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश जरफंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावडतांचे आत्मे देवाच्या खाकोतीन समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मोगाच्यान आमी दिमयार पडया बोपय सक्रामेंताचे दीस घालया आनी जेजू लागीं म्हणया
गूण कर समिया जेजू, गूण कर समिया जेजू आमकां गूण करता, आमचे मदें असले हर एकल्या पिडेस्ता गूण करता, काळजांत आमी म्हणया गूण कर जेजू, गूण कर. गूण कर समिया जेजू, गूण कर, गूण कर समिया जेजू, सुडका दी समिया जेजू, सुडका दी, सुडका दी समिया जेजू, सुडका दी, सुडका दी समिया जेजू, कुरपा दी समिया जेजू, कुरपा, कुरपा दी समिया जेजू, कुरपा दी समिया जेजू, बेसांव घाल समिया जेजू, बेसांव घाल समिया जेजू, बेसांव घाल समिया जेजू, जेजू समिया जेजू, जेजू समिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. बायबलांत सबार संगती आमी आयकता, ज्या वेळा जेजू ही शिकोवन दिवन आसतना सबार जाणां सांगतली, अरे हो आमचो सुतारोचो पूत आज एक नजरेतून कितें येता अशें म्हूण सांगतात. तशेंच हांव तशें चिंतलो, हांवें म्हळ्यार साबार जाग्यांनी रिट्रिटांनी गेलां आनी हांगाचे डिवायन कॉल सेंटराचे अशें युट्यूबार आनी पळयता आसता. लेकीन म्हज्या थंय एक अशी आशा आशिल्ली, म्हळ्यार एक फावटी वचून पळया म्हणून. लेकीन म्हजें नांव आयवन आनी हांव बॉम्बेतोन आयलां. एक फावटी वचून पळया म्हणून मागीर बत्तून हांवेंतलें कोण वता तशें घडये घडये हांवें पाटी घालची आशिल्ली. लेकीन बापान आपयल्ले शिवाय पुता लागीं कोणाकय येवंक जायना. आनी बापान म्हाका एक हांगा येवचें एक गिफ्ट भशेन दिल्लें आनी त्या वेळार म्हजो बर्थडे आशिल्लो, बर्थडे सेलिब्रेट करूंक आशिल्लें. ताका म्हणटालो आतां वता ही ना अशें वचून येता पळया म्हणून. मागीर म्हाका हांगा येवंक इल्लेशें अडचण लागतली, म्हळ्यार कशें येवचें म्हाका कांय गोत्तू ना हांगा. मागीर मोतीन तांणी एक चिंतना आयिल्ली, लोक भास गोत्तो ना तो खंयचे खंय वता आनी तुका ती भास कळटा, जागो मेळना जाल्यार पाटी ये. हांव घरांतल्यान भायर सरलो, म्हाका वाटेर एक सेकंड खंय वेस्ट जावना. सकाळीं 6:30 वरां पयलीं घर सोडलें हांवें. हांगा येवन सांजेर पावलो आनी हांगा येतालें कितें म्हाका कांयच प्रॉब्लेम जावना. थंय बस्तारतोन देवलो, थंय रिक्षा ताणें डायरेक्ट हाडलें गेटी म्हाका सोडलें. म्हळ्यार देव आमचे भितर आमी अत रेगल्यार देव आमचें तें वावुरता. म्हाका हांगा सबार बरेंपण लागलें आनी हांगा म्हाका मस्त विचित्र दिसलें. एकदम फ्री, एकदम घरा भशेनच, कसलें रोक टोक कांय ना आनी बरें वातावरण आशिल्लें, बरें करून टॉक्स आयकूंक मेळ्ळें. आनी म्हजे जिनियेचें हांवें साबार टायपाचे खूब सारे केल्यात, डायलॉग कन्फेशन हें तें पुरा अशें पुरा हांवें केल्यात. लेकीन हांगा फादर वॉल्टरान खूब सारे विशयान एक्सप्लेन केल्ले न्ही, तातूंत म्हजें आनिकी म्हज्या जिवितान म्हाका आनिकी चड कळ्ळें म्हाका की आमी चिंतावन तितलें आमचें न्ही, आमी आनिकी आसा. आमची एक संवय अशी आसा, बायंत आसलें मणक्या भशेन म्हाका सगळें गोत्ता, सगळें पळयलां, सगळ्यांनी गेलां म्हणून. लेकीन तशें न्ही, हांगा आयिल्ल्या उपरांत हांगा देवाचें एक आमकां एक टच तें स्पेशल आसा. आनी तें कुमसार हांव जालो न्ही, तें कुमसारा मातशें जालो, मस्त वेळ लागलो म्हाका कुमसाराक. सॉरी, कुमसारान म्हाका मस्त वेळ लागलो.
आनी कुमसारान जातना पाद्र्या म्हणगलो म्हाका यू हॅव डन अ वंडरफूल कन्फेशन वेल प्रिपेर्ड म्हणगलो. मागीर हांवें चिंतलें आय आर नॉट वेल प्रिपेर्ड. हांव मागीर दुसऱ्या दिसा पाद्रा बाग वचून मेळ्ळो. फादर थँक्यू म्हूण सांगलें. कित्याक म्हणगलो हांवें सांगलें फादर तुमी म्हाका कुमसार जावंक भारी मस्त हेल्प केलें तुमी म्हणून. एंड दॅट वॉज द बेस्ट कन्फेशन इन माय लायफ. मागीर कुडीचें तें पुरो सांगूंक गेल्यार मस्तो आसा. म्हाका दिमी घालूंक जायनातलें. हांव मोर देन हाफ एन आवर प्लस विदाउट एनी सपोर्ट ऑन दिमी घालता, उठता, फ्रीली भोंवता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, अर्गान जेसू, होकलाप जेसू. आनी हांव सगळ्यांकी विनंती करता की आमचे चिंताप आमी बदलून एक पटी आमी दैवीक रिट्रीट डिवायन कॉल सेंटर रिट्रीट सेंटराक आमी येवन देवाचो गोड अनुभव ताजो मोग आमी साकोन पळया देव कितलो बरो गे म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज. ये 58 पेज 43. कळसा मनान एक जावन भावार्ता एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोंवती तुजे तावन पशीत जावन भरून पराक्लितान पगडतल्या तुजी दिरवी दयाळ मोगाळ तुज्या पावतू सोम्या आमच्या दिवसाक मोगाक तुज्या भरपूर पेण सगळींच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आयच्या वांजेलान सुमी जेजू म्हाका तुका म्हणटा तुमी भावार्थ दवरल्यार तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. मोगाच्यान देवान म्हाका तुका कितली पदवी सगत दिल्या त्या भावार्था थंय आमी सत्मानच्या थंय आमी विश्वास दवरच्या थंय. पूण आमी ते घडचिनातल्या वेळार आमी भोव अस्कत जाता. देखून एक बरी रेतेर करता आसतना आमचो भावार्थ परतून घट जाता आनी देवान दिली ती सकत कृपा बोळ आमच्या जिवितांत बरें करून गोळसूंक आमकां जाता. देखून आज हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना मोगाच्यान हांगासर जावच्या सर वस्त्या रेतेर बसत मागया. ह्या म्हयन्यांत परवां 14 तारीखे तावन 17 तारखे पर्यंत 14 to 17 कन्नडांत विशेष ध्यान कोटा हांगासर आसा. ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. ताच्या उपरांतल्या हप्त्यान बरेच तरास संजेर आसा ती रेतेर आयतारा दनपारां पर्यंत ती आसतली. 21 21 20 आनी 1 तारखे तावन 24 24 24 तारखे पर्यंत आयतार दनपारा पर्यंत ही रेतेर विशेष कोंगणींत डेलिव्हरन्स रेतेर सुटकेची सोडवणेची आनी सर्गींचो उल्हास आनी आनंद दिवचे रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. ह्या म्हयन्याच्या 11 20 आनी 9 तारखे तावन 30 आनी 1 तारखे पर्यंत 3 दीस सकाळीं जावन संजे पर्यंत आसा ती फ्रीडम इन क्रायस्ट कन्वेन्शन गो फोर्थ मिनिस्ट्री बँगलोर. Let us also pray that this retreat becomes really fruitful and powerful and many people get benefit from this. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना एक घट बरें आमी दोळे तांपया मोगाच्यान. भावार्थ थंय देवान आमकां इतली पदवी आनी सकत दिल्या तर आमी कित्याक भिवकुरे जावन जिवची. आमी निराश जावन जियेल्ल्या पासत, देदेस्पर जावन जियेल्ल्या पासत, बरोवसो साणून जियेल्ल्या पासत, भावार्थ नासतना जियेल्ल्या पासत सांगाता मेळोन देवाचें भक्षणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. समिया काकूत कर, समिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, समिया काकूत कर, समिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा बापा म्हण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्याक आमची काळजां अदीक आनी अदीक भर आनी अशें तुवें बसयल्लें दायज आमी जोडीशें कर. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. द्वितीय नियमांतल्या पुस्तकांतले वासाव. मुझे लोकां लागीं म्हणालो, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर एकलो आमचो देव सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फर्मायता ती उतरां तुज्या काळजान कंसून दवर. तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोवन आसतना, तूं न्हिदतना वा उठतना ती तांकां सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणाक कशी बांद आनी तुज्या कपालाचेर एक श्रंगार कसो उमकाळाय. तुज्या घरच्या दारवंताचेर आनी शहरांच्या दारवट्यांचेर ती बरोवन घाल. सर्वेस्पर आपूण तुका दितलो म्हणून ताणें तुज्या पुर्वजांक आब्रामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्ल्या देशांत तुका व्हरतलो तेन्ना, म्हणजे तुवें बांदूंक नातलेलीं व्हड आनी सोबीत शहरां, तुवें पुंजावंक नातलेल्या वस्तूंनी भरलेलीं घरां, तुवें खणूंक नातलेल्यो बांयो, तुवें रोवंक नातलेले दाकांचे आनी जैतुनाचे मळे आसलेल्या देशांत तुका तो व्हरतलो तेन्ना, आनी थंय तूं खावन दोशी जातलोय तेन्ना तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो सोडयलेल्या सर्वेस्पराक विसर नाशें सत्राय घे. सर्वेस्परा तुज्या देवाक भियोवन चल, ताची सेवा कर आनी ताच्या नांवान सोपोत घे. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परस म्हजें कडाप, म्हजें बुरूज आनी म्हजो सडवंदार. श्लोक. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. म्हजो देवूस, हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप, तोच म्हजें ढाळ, म्हज्या स्वरक्षणेचें शिंग आनी म्हज्या भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. श्लोक. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तुंच म्हजें बळ. सर्वेस्परस म्हजें कडाप, तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं.
आपणे विंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता आपणे मागलेल्या राजाक थीर मोगान सांबाळता श्लोक सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तुंच म्हजें बळ उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिपात उजवाडाक हाडलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत लोकांच्या जम्या सरशी जेजू आनी ताचे शीस पावलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सर पडोवन म्हणालो, साईबा, म्हज्या पुताची काकुळट कर. ताका मोर लोक आसा आनी इतल्यो घडामोडी तो करता की सबार भोवटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशी हाडलो, पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना. चवळ जेजून जाप दिवन म्हळें, हे अविश्वासी आनी नश्टे संतते, केदोळ पर्यंत तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोंसून व्हरचें? हाडा ताका हांगा म्हजे सरशीन. ताका हाडतस जेजून बेश्टायलो ताका आनी देवसा ताचे तावन भायर गेलो. अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो. उपरांत जेजू एक सुरो आसतना शीस ताचे सरशी येवन विचारूंक लागले, त्या देवसराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना? जेजून जाप दिली, तुमचो भावार्थ भोव वस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता, एक सासवाच्या कणात इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसा जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोवन थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त तें भोव मोगाचें नांव. शेमा ओ इस्रायल, आदोनाय एलोहेनु, आदोनाय एहाद. आयक ओ इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव. हें उतर मोगाचें न्हू, दैवीक उतर पवित्र पुस्तकांत आसा. जो देवांक तें भोव मोगाचें आनी विशेश दैवीक अनुभव दिवचें तसलें सांगता आमकां भावार्थ्यांक दैवीक अनुभवांत प्रवेश करूंक कुमक करचें तसलें देवाचें उतर हें जावन आसा. देव आमकां बसयता त्या पयल्या करारान, ह्या पोरण्या तेस्तामेंतान पोरण्या करारान सर्वेस्पर एकलोच तो, ताजे शिवाय दुसरो देव ना. तो जिवंत देव, तोच आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी शेवट. ताणेंच सगळें रचलां, सगळें तोच सांबाळटा, सगळें तो ताच्या अंतीम वर्त्या शेवटाक व्हरून पावयता. त्या देवाक आमी विधेय जाल्ल्या वेळार, सगळें आमच्या काळजान मनान आत्म्यान सत्यान ताचो मोग केल्ल्या वेळार तो सर्वेस्पर देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. तो आमकां सडयता. ह्या संवसारांत आमकां हर एका गरजांनी तो आमकां पावता. इस्रायलीत देवाचेर पातयेले विस्वास दवरले देखून देवान त्या जिवितांत अजापां गेलीं, विजमितां गेलीं आनी देवान तांकां राखलें, सांबाळलें. पण नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना देव एक नवो करार करता. तो करार, नवो करार ताजे एकल्याच पुता समिया जेजू थंय तो करता. आनी हांगासर देवाचो सुपूत, देवाचो शब्द मनीस जाल्लो, ताचेर आमी सत मानल्या वेळार, ताचेर आमी पातयेणी दवरल्या वेळार
आमची सर पातकां बगसतात त्या समया जेजू क्रिस्तांतय आमी एकवट आसतना पवित्र आत्म्यान आमी अभिषेक्त जावन देवा बापाची भुरगीं जाता आसतना आमी देवा सवें सासनाक जियोंक आमकां फावो जाता. हें जावन आसा मोगाच्यान साल्वासांव, ही जावन आसा बाचावी, ही आमकां हर एकल्यांक दिवच्याक देवान नवो करार केलो. पोरण्या तेस्तामेंतांत उपादेश देवाच्यो आज्ञा प्रमुख जागो घेता जाल्यार नव्या तेस्तामेंतांत देवाचो सुपूत स्वामी जेजू क्रिस्त ताचे थंय आमी एकवटचें, ताचे थंय देवा बापाचीं भुरगीं जावन सासनाक जियोवचें. देखून स्वामी जेजूस म्हणटा तुमी सत मनशां जाल्यार थासवाच्या खाणांत इतलो भावार्थ म्हणजे मोगाच्यान तो भावार्थ कितलो उणो जाल्यार मोगाच्यान तो देवा थंय येता आसतना तो भावार्थ संपूर्ण आनी परिपूर्ण जाता. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच ना म्हणटा स्वामी जेजू. मोगाच्यान कितें व्हरती उतरां तुमच्यान म्हळ्यार म्हज्यान आनी तुज्यान. कित्याक न्ही जावं हांवें या तुवें तें अजाप विचमीत करचें न्ही, पगार देवूच आमच्या मारिफात करता. कालच्या दिसा आमी सांत डॉमिनिकाचें फेस्त आचरताले. डॉमिनिक म्हणटना देवाचेंच नांव ताका ल्हानपणांत ताच्या आवय बापायनी दिल्लें आनी तो मेल्ल्यांक सयत जिवंत उठोवंक ताका साध्य जालें. तसलें अजाप कित्याक देवा थंय संपूर्ण एकवटान तो डॉमिनिक जियेलो. ह्या वर्ते सांत भक्तांचें जिवीत आमी नियाळ करता. फाल्यां सांत लॉरेन्साचें जिवीत आमी नियाळ करता. फाल्यां सांत लॉरेन्साचें दियोकानाचें मार्तिराचें देवाजीक फेस्त जावन आसा. सांत लॉरेन्साच्या जिवितांत कितलीं अजापां विचमितां जालीं आजून तीं घडोवन आसात कित्याक देवा थंय संपूर्ण तरान एकवटलो. तर मोगाच्यान एक घडीभर दोळे धांपया. आमी देवाचेर पत्ती आनी विस्वास दवरया आनी आमचो भावार्थ उणो आसा अस्कत आसा तर देवा लागीं आमी मागया आमचोय भावार्थ घट कर देवा, बळवंत कर देवा, चडय आमचो भावार्थ. C73 ಒಪ್ಪನ್ ತುಂಗೆ ಬಾಪಾ ಉಂಡೋ ಗೋವಾಸೋ दकारोस काल सेंतलो फळ आमच्या वावरासो सर्वस्वामचे आस भेटयता उंड्या वैना संगी दयेन स्वीकार कर म्हण मागता बापा तुझी भरगी. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुळतीन तुंस आमच्या हातांत घालताय, तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून तूं आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवानपण परगडता आनी तेर परवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेगून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान.
जय, ओ सगळे तुका जय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय, ओ सगळे तुका जय, ओ सगळे तुका जय. बापा तू खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणासानी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लेयाव सौदवा आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरी देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिसपती भगवान धर्मदूता आनी सर आनी तुका मनवल्यान विशेष कर. सारनोळ जुझेफ रेनार्ड मेर्स, ब्लेसिड मारिया हेलेना, जोसेफा आमचे सुडीचे मार्तीर भाव, ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवा बापाक आमी भक्तीपणी भावार्थान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणार जामो जवळ आधार उंडो तूं सगळी सो ससनीक जिवितासो तुका जो कोण सेवता मरण पर्यंत जिखता तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्याची मोगाळा जेजू मोगाळाची तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तू भोव पवित्र खरोच हजर आसाय. खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजान तूं आयलाय. म्हज्या काळजान तूं म्हज्या सांगाता तूं सदांच राव. म्हज्या सांगाता तूं सदांच राव. म्हजो भावार्थ वाडय. म्हजो भावार्थ वाडय. म्हज्या काळजान तावन म्हज्या काळजान तुजो मोग करूं म्हाका शिकय. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. प्रार्थोया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां दारण मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी तिरासणेन जियो हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोव मोगाचे न्हू आमच्या भारत देशाच्या स्वातंत्र्योत्सवाचें फेस्त लागींच आसा. सगळी तयारी जावन आसा. आमच्या भारत देशांत व्हडा संतोषान संभ्रमान ह्या फेस्ताचें आचरण जावं दी आनी शांती समाधान रास करून दी. कसलेच अनाहुतां जायना जावं दी म्हूण मागया. सांगाताच मरियमेक देवापान सर्गी घेतलें तें फेस्ती आमी धबाजीक तरान आचार आमी तयार जावया. देव तुमा समेस्त तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको U31 पेज 417. भावार्थ मोसो दंडळताना सोम्या तुका हांव बोब मारता. तुका म्हज्या देवाक वळखता. दिंबेर पडून नमन करता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता.
मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देव आमच्या तुस्मानांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.